Wish you merry Christmas. 25 December Christmas म्हणजेच नाताळ. गोंयांत 25 डिसेंबर क्रिसमस हे व्हडा उमेदीत मनयले वयता. जेजू क्रिस्ताचो जन्मदीस ह्या दिसा येसू क्रिस्त जन्माक आयिल्लो. हो दीस गोंयांतल्या प्रत्येक कॅथलीक फॅमिलीत व्हडा उमेदीत मनयलो वयता. पुराय गोंयभर वेगवेगळ्या चर्चींनी वेगवेगळ्या पब्लीक प्लेसीचेर व्हडा उमेदीन हो सण मनयता आसतना आमचे कॅथलीक भाव आनी त्याच बरोबर इतर लोक हे त्या उत्सवात सहभागी जाता. ह्या उत्सवाच्या निमित्तान समेस्त गोंयकार हे एकचारान रावपी हांगासर परत एकदां एकचार दिसलो वता. सगळे एकामेकागेर उमेदीन वता आनी तशेंच आमकां सगळ्या जाणांक एकामेकाक वीश करपा खातीर सातत्यात हो सण मनयलो वयता. हांव समेस्त सगळ्या गोंयकारांक आनी तशेंच पुराय देशांत रावपी म्हज्या सगळ्या कॅथलीक भाव भयणीक आयच्या दिसाच्यो नातरांच्यो हुनहुनीत परबी दिता आनी हो सण व्हडा उमेदीन अशाच पद्दतीन मनयलो वयचो. ह्या उत्सवाचेर मनयता आसतना कोविडाचें ध्यान आमी दवरचें, कोविडाचोय प्रोटोकॉल आमी सगळ्यांनी पालन करचें. Wishing you all merry Christmas.